उसकय पालयेच्या लोकांक पावसान उदकाचो त्रास जावचो न्हय म्हण 70 मिटराची राखणे वणत बांदतले. बुधवारा आमदार ग्लॅन टिकलो हांच्या हस्तुकी ह्या कामाचो शुभारंभ जालो. आरडीएक्स गोवा खातीर पालयेच्यान गौतम शिरोडकार. आनी आमी उद्घाटन केल्लें आसा एक retaining wall of 70 meters 70 meters लांबाई आनी 60 सेंटीमिटर इन हायट. हें आतां काम करपाची गरज कितें, पयलीं सगळीं उदीक वयर सोडटी हांगा दोंगर आसा सगळीं घरांनी वेतालीं, देखून हांवें एक रिक्वेस्ट केला तिकडे ते ह्याच दुर्गाचेर तांच्यांनी हें पारेत घालची, ओण घालची, कित्याक तांकां एक बरें न्यू कॉन्क्रीट हें मेळटलें आनी ते एक धाकटुली एक ल्हानशी गाडयो दवरपाची उदका सारकी वेवस्थे गाडराक मेळून सकयल वचपाचें. सो हे टोटल कामाचे एस्टिमेट जावन आसा 4,50,000. हे मागता कॉन्ट्रॅक्टर की तांच्यांनी तब्येतूर काम हातीन घेवचें. आतां कित्याक पावसूय खूब कमी जाल्लो आसा आनी जाता बेगीन काम काबार करपाचें.